हाय गाईज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशे आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही बरे आसतले. आणि आयज जात्रेचो नेक्स्ट दीस आणि आयज बी आमगे जात्रा आहा म्हळ्यार देवीकडे म्हण थिंग जात्रा आसा. आमकां दोगांक कामार वचपाक जाय, तेज खातीर आमी कामार वयता. मागीर पळयता कशें जाता तें. सपोज बेगीन येवपाक मेळ्ळां बेगीन येतलें, ना जाल्यार एज युजल टायमार येवन मागीर देवा पांय पडपाक वयतलें. आज सद्या ना पावसाचो क्लायमेट जाल्लो आसा. साम सगळ्या काळें काळें जालें आसा. 7:30 जायत येयलीं पूण अजून वत येयलेंच ना, इल्ली सुद्दां. अशें दिसता की आयज पावस पडटा असो. पळोवया कितें जाता मुखार. आनी आयज ना आमी खंय वचपाक प्लॅन केलो आसा. सपोज सगळें सारकें जालें जाल्यार आमी थिंग वयतलीं, ना जाल्यार प्लॅन आमगेलो फ्लॉप जातलो. सो गायज घरा कडेन पावलें तेन्ना रेडी. हय इकू आसा. हांव कितें म्हणटालें, रेडी जावन ना आतां वयता आमी जात्रा ऑलरेडी काबार जाली, पूण आमी आतां जस्ट देवा पांय पडून येतलीं. एक मिनीट येता. A few moments later. आतां टायम 2:45 जाली आनी आतां वचून येयले आमी. ती ऑलरेडी जात्रा सोंपलेली. आमकां पांय कोण थोडे लोक आसलेले, सो पांय पडली बेगीन अशी बसली आनी येयली. आतां पोटा इतली भूक लागली खबर आहा. थोडेशें जेवया, जेवन नंतर मेळटा तुमकां हांव. तोंड पळय कितलें तांबडें जालें तें सारकें ना. एक ग्रीन कलर तिकली सुद्दां ना, हें दिसता ब्लू कलर अशें. आतां पळय मातशी लायट तोंडाचेर घातली म्हणटकीर मातशें कमी दिसता, पूण तांबडें जालें. इतली तांबडें जावपाक कारण कितें खबर आहा? आतां उदक घेवन येयलें हांव. सारकें हांग थरथरपाक लागलें सारकें. 2 कळशी घेवन गेलें तेज खातीर. आनी थोड्या वेळान हें तांबडें आसा पळय तें वयतलें आनी नॉर्मल जातलें. टमाटर कशें जालें आतां. जशें तुमकां हांवें सकाळीं सांगलें, मे बी आमी सांजचे वयली खंय वचपाक प्लॅन करतलीं, पूण त्या प्लॅनान मातसो चेंजीस जाला. हांवें मागे सायडीच्यान कॅन्सल केलो प्लॅन, पूण म्हादेव वयतलो. वयता तो तुमकां नेक्स्ट विडियो कळटलें. सो तेज खातीर तुमी आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायब करा आनी आमगे विडियोज लोकांक शेअर करात. आतां रेडी जाला आनी तुमकां दाखयता भायर येयले नंतर. अशें पळय गो मातशें. सो आतां वयतलो. हांव एकलें पडटलें आनी ताका बी म्हाका खबर आहा ताका बेजार येवपा आसा पूण थिंगा. पूण हांव कित्याक वचना कारण म्हाका घरा कडेन थोडेशें काम आसा जें आयच्या आयजच करपाची गरज आसा. तेज खातीर हांव तुमकां मेळत रावतलें, पूण म्हादेव तुमकां मागीर सांजचें कितल्या पावता तो पळोवया, ते नंतर मेळटलो. तेन्ना पासून तुमी गॅस बी करात तो खंय गेला आसतलो तो. ओके गायज, ना न्हांवली बी आनी 10 जालीं. अजून म्हादेव पावलो ना. मे बी ताका आनी 1 वर लागतलें पावपाक घरा कडेन. 11:30 बी पावतलो तो. बी 12 बी जावपाक शकता. आज सकाळ सावन ना आमी हिंगा थिंगा धांवत आसाय. म्हादेव घरा कडेन पावतलो तेन्ना म्हाका बरें दिसतलें. हां बाबा आयचे दीस काम काबार जालें. आमी दोगूय सपोज गेल्लीं न्हू जाल्यार कांय प्रॉब्लम जायनासलेलो, पूण घरा कडेन काम करपा आसलें तें सपोज आयज करना जाल्यार म्हाका फाल्यां तें वाडटा आसलें काम. तेज खातीर हांव रावलें. एनीवेज येयले नंतर ताका मेळयता तुमकां, पूण तेज पयलीं हांव तुमकां थँक्यू म्हणपाक सोदता की तुमी आमगे विडियो पळयता. ओके, म्हादेव ना न्हू, सो म्हाका आतां इतली बेजार येतालो आनी हांव अशें यूट्यूबाचेर पळयतालें आमगेले विडियो. ओके, सो तेन्नाच म्हाका भाविकाली मॅसेज येयली. थँक्यू सो मच भाविका. तेन्ना म्हाज्या तोंडाचेर स्मायल हाडली. ते कमेंट घालून अशेंच तुमी कमेंट करीत रावात आनी आमगे विडियो पळयत रावात. सपोज अजून कोणी आमगे चॅनलाक सबस्क्रायब केलें ना जाल्यार तुमी सबस्क्रायब करात. ओके, ती सबस्क्रायब बटन आसता तें फ्री आसता. तुमकां आतां एक इम्पॉर्टंट थिंग सांगपाक सोदता, बिकॉज म्हाका दिसता ही म्हाजी रिस्पॉन्सिबिलिटी की हांवें तुमकां सांगपाचें. आनी ही सपोज हांवें आतांच क्लियर केली ना जाली न्हू जाल्यार मुखार वचून कितें जावपाक शकता जें म्हाका नाका जाल्लें आनी म्हाजे खातीर कोणाक कितें प्रॉब्लम जाल्लो नाका. सो ती इम्पॉर्टंट थिंग म्हणल्यार एक जनरल थिंग जें तुमची प्रायवेसी खातीर इम्पॉर्टंट आहा. तुमकां खबर आहा आयच्या काळान इंटरनेट इज अ सेफ थिंग बट नॉट सेफ थिंग. म्हळ्यार कितें, कोणी तुमगे इन्फॉर्मेशन कशें यूज करपाक शकता. ओके, नेक्स्ट टायम कोणी कमेंट करता न्हू प्लीज तुमी खंय रावता ती सांगनाकात आतां. अशें नाका की फुडें वचून तुमच्या वांगडा कितें जालें या फिर तुमगे एड्रेस कोणाक कळ्ळो आनी तुमकां कोणी कितें म्हणलें म्हाजे लागून. ओके, मुखार तुमी परत कमेंट करतलीं आनी तुमगे जें कमेंट केल्लें तशें कमेंट सेक्शनाक उरता.
सो ते इन्फॉर्मेशन यूज करून कोणी तेजो मिसयूज करपाक शकता. तेज खातीर एक कडल्यान रिक्वेस्ट, ओके, तुमी वायट धरनाकात, पूण तुमकां सांगपाक सोदता की तुमची प्रायवेसी, आनी म्हाका अशें नाका की म्हाजे खातीर तुमकां कितें जाल्लें इन फ्युचर, ओके, कोणी कोणाक सांगलें ना तेज खातीर. प्लीज मना वायट धरनाकात, हांव तुमच्या बऱ्या खातीर सांगता, कळ्ळें. होप तुमी समजतलीं. आनी पळयता न्हू ती अशें बी चिंतपाक शकता कमेंट घातलें म्हणटकीर आमगे इन्फॉर्मेशन उरतलें, तशें न्ही. हांव कितें सांगपाक सोदता, जस्ट तुमी तुमगेलो एड्रेस मेन्शन करनाकात, ओके. तें आनी चड मनार घेयनाकात. आय होप तुमी म्हागे इंटेंशन समजतलीं आनी तुमी अशीच आमगे चॅनला वयली व्हिडिओ पळयत रावतलीं. आतां म्हादेवचो आहा न्हू, तेजो पासून हांव मागीर लॅपटॉपाचेर थोडेंशें काम करपा आहा फाल्यां लॅक्चरा खातीर. तसो तुमी आपल्याक काम करात. आनी परत एकदा थँक्यू सो मच भाविका. म्हादेवेंतल्यान तुमकां मेळटा. Meanwhile. 12:05 आसा, हांव अजून पर्यंत फोंड्याक आसा. आतां हांव हांगांतल्यान सुट्टलो घरा कडेन वचपाक. 2 वर लागतले घरा कडेन पावपाक. 2 सुमार पावतलो हांव घरा कडेन. गायस पळया कोण हाजीर जालो. आतां टायम ना 1 जाल्या आनी हांव मातशें न्हिदलेलें. आयचो व्लॉग हांव हिंगा एंड करता. सपोज तुमकां आमचे बद्दल कितें जाणपा जाय, आमी ना एक Q&A दवरपा शकता, म्हळ्यार क्वेश्चन आन्सर सेशन दवरपा शकता. जे बी तुमचे क्वेश्चन आसतले न्हू ते आमी आन्सर करतले. सपोज तुमकां जाये क्वेश्चन आन्सर सेशन जाल्यार तुमी कमेंटान क्वेश्चन करात आनी आमी तुमगे सगळे आन्सर दितलीं, ओके. सो आयचो व्लॉग हिंगा एंड करता. तुमकां मेळटा फाल्यां. बाय.